हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर आत्तां हालीं असेंब्ली जाली आनी असेंब्लीन आमकां जाय ते मुद्दे आमदार उलोवंक ना, मंत्री खंयचे उलोवंक ना, ते तांकां जाय न्हू ते मुद्दे उलयले. आयज आमकां जाय तशें जायना लोकांक, तांकां जाय तशें जाता. आमी म्हणटा कन्वर्जनां करूं नाका, दोंगराचेर कन्स्ट्रक्शनां हाडूं नाका, आमकां गोंयान कोळसो नाका, आमची शेतां पुरूं नाका, आमची जंगलां सोंपोवं नाका. पूण ते आयकना, तांकां कांयच पडोवन गेल्लेलें ना. तांकां फक्त दिसता कितें पयसो, पयशा फुडें कांयच दिसना. आनी ह्यो पयसो करपाक ते खंयच्याय स्तराचेर वचपाक रेडी आसा. कितें भाशणां बरीं दितात, भाशणां सारकी टापटीप दितात सारकी, आनी आमकां पिश्यान काडटात. आतां परत येतले खंय गांवां गांवांनी भोंवपाक, तुमकां फुलोवपाक, गांव तुमचे कशे नश्ट करतले न्हू ते सांगपाक येतले, आनी आमी परत आयकतले तेंचे आनी परत तांकांच वोट मारतले आनी मागीर परत आमी बोबो मारतले. आयज जी कविता बरयल्या ती कविता बरयल्या आमदाराचे असेंब्लीन उलोवप आहा न्हू तें फेलियर, म्हणजे तें आमकां जाय न्हू ते उलोवंक ना, तेचेर एक कविता बरयल्या. आमदाराक असेंब्लीन उलोवपाक कळना, कवितेचें नांव आमदाराक असेंब्लीन उलोवपाक कळना. आमदाराक असेंब्लीन उलोवपाक कळना, प्रश्न कशे मांडपाक जाय ते समजना, आमचे खरे मुद्दे तो मांडिना, लोकांच्या भलायकीचो विचार करिना, लोकांच्या भलायकीचो विचार करिना. पळयल्ले फावट सुजलोलो आसता, हालीं खुपूच मारतासो दिसता, सदांच टेन्शनान आसता, फक्त आयज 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 करीत आसता, फक्त आयज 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 करीत आसता. अरे भाई, कोळशाचेर केन्ना उलयतलो? अरे भाई, कोळशाचेर केन्ना उलयतलो? केन्ना आमकां कोळशा पासून मुक्ती दितलो? लोकांच्या जिवाचो केन्ना विचार करतलो? काय अशेंच आमकां मारून उडयतलो? काय अशेंच आमकां मारून उडयतलो? अरे तुका हाडलेलो कोळसो काडपाक, अरे तुका हाडलेलो कोळसो काडपाक, तुका हाडूंक नासलो नोटी मेजपाक, तुका हाडूंक नासलो नोटी मेजपाक. आयज तूं उठला आमच्या मड्याचेर पयशे करपाक, आमकां फोंडांत घालपाक. आयज तूं उठला आमच्या मड्याचेर पयशे करपाक, आमकां फोंडांत घालपाक. कशी रे तुका लज दिसना, कशी रे तुका लज दिसना, कशी रे तुका मात दया माया येना. पयशा फुडें तुका कांयच दिसना, स्वताच्या स्वार्था फुडें तुका कोणाचें पडोन वचोंक ना, स्वताच्या स्वार्था फुडें तुका कोणाचें पडोन वचोंक ना. तुवें आमच्या लोकां कडेन भीक मागली, तुवें आमच्या लोकां कडेन भीक मागली, आमच्या लोकांक तुजी दया येयली, आमच्या लोकांक तुजी दया येयली. तुजी हरशी लायकी नासली, तुजी हरशी लायकी नासलेली, पूण तुका आमी ती खुर्ची दिली, पूण तुका आमी ती खुर्ची दिली. लोकांक दया येयली कितें म्हणून तुका ती खुर्ची दिली. आयज आमचें तूं रक्त पिता, आयज आमचें तूं रक्त पिता, आमकां कोळशाची दुयेंसां दिता, पयशे खाता मजा मारता, पयशे खाता मजा मारता. त्या पयशान आयज ते पयशे आयज तुका खावपाक बरें दिसता, ते पयशे आयज तुका खावपाक बरें दिसता. कॅन्सरान जेन्ना कोण मरता तेची फॅमिली बुरशे श्राप सोडटा, तेची फॅमिली बुरशे, कॅन्सरान जेन्ना कोण मरता तेन्ना तेची फॅमिली बुरशे श्राप सोडटा. हांव उलयतां म्हणून म्हाजें नांव पिड्ड्यार करता, हांव उलयतां म्हणून म्हाजें नांव पिड्ड्यार करता. खोटे खोटे लेख बरोवपाक लायता, खोटे खोटे लेख बरोवपाक लायता. ते लेख चमच्यांक वायरल करपाक लायता, ते लेख चमच्यांक वायरल करपाक लायता. तेतून तुका फक्त 5 मिनटाचें सूख मेळटा, तेतून तुका फक्त 5 मिनटाचें सूख मेळटा. तितल्यानूच तूं खूश जाता, तितल्यानूच तूं खूश जाता, तितलीच लायकी तुजी, तितल्यानूच तूं खूश जाता. अरे इसवटी लक्ष्मी नारायणाचें हें स्थळ, इसवटी लक्ष्मी नारायणाचें हें स्थळ, तेणें दिलें आमकां बळ. आयज मिलिंदाक घरा बसला तो पळय, आयज मिलिंदाक घरा बसला तो पळय. करूं नाका निरपराध लोकांचो छळ, करूं नाका निरपराध लोकांचो छळ. चड उडशीत जाल्यार काडची पडटली तुका पळ, चड उडशीत जाल्यार काडची पडटली तुका पळ. हें खापरेश्वराचें स्थळ, हांगा जो उडला तो सदांच बुडला. मिलिंदाक कसो घरा धाडला तो आमी पळयला, मिलिंदाक कसो घरा धाडला तो आमी पळयला.
2027 तो सुद्दां रावला. मदीं मदीं मातशी तकली भायर काडपाक लागला. मदीं मदीं मातशी तकली भायर काडपाक लागला. अश्लील नेता आमकां नाका. अश्लील नेता आमकां नाका. हप्तेखोर नेता आमकां नाका. हप्तेखोर नेता आमकां नाका. वांयग्याचेर अत्याचार करता तो आमकां नाका. वांयग्याचेर अत्याचार करता तो आमकां नाका. गुंडा म्हणटा तो नेता आमकां नाका. गुंडा म्हणटा तो नेता आमकां नाका. जेका असेंब्लीन उलोवपाक कळना तो आमकां नाका. आमचो एकूच डिमांड, आमकां गोंयान कोळसो नाका. आमकां गोंयान कोळसो नाका. आमकां गोंयान कोळसो नाका. देव बरें करूं.